नमस्कार. दालकात कोंकणी अकादमी आयज ओपिनियन पोल डे हाचो उगडास करून ओपिनियन पोल डे मनयता. हो दीस कित्याक मनोवंक जाय? हो दीस मनोवपाचें कारण गोंय जेन्ना महाराष्ट्रांत विलीन करपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना ह्या ओपिनियन पोलान थारायलें की गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जावपाक नाका. ह्या खातीर जायते महान मनीस झुजले. जायत्या महान मनशांनी लोकांक एकठांय करून हो जनमत कौल घडोवन हाडलो आनी गोंया वटेन लोकांनी रावचें ह्या खातीर आपलें मत दिलें. 16 जानेर 1967 ह्या वर्साक हो भारताचो एकमेव ओपिनियन पोल जालो आनी ताचो फुडारी म्हूण आमी जॅक द सिक्वेर हाका मानतात. ताकाच आमी ओपिनियन पोलाचो बापूय म्हूण मानतात. पूण कांय जाण जॅक द सिक्वेराचें म्हत्व काडून घेवंक सोदतात. वो सरकार हो दीस अधिकृत रितीन पाळूंक सोदिना. ह्या खातीर दालकात कोंकणी अकादमीन पावल मारलें आनी हो दीस सरकारान मानून घेवचो ह्या खातीर आमी यत्न करीत आसात. आज ना फाल्यां सरकार हो दीस सरकारी पावण्यार मनयतले हाची आस्त बाळगिता. आयच्या दिसाक आमचे मदेगांत आसा सिरिल आलेसो फर्नांडीस जो ह्युमन रायट्स एक्टिविस्ट आसा. तो आयज ह्या दिसाक आपलें उलोवप करतलो आनी तें उलोवप करता आसतना आमी ताका विशय दिल्लो आसा पारपणे आमचें गोंयचें दायज. हो विशय ताणेंच मानून घेतला आनी ताणें ह्या पारपणे विशीं हो गोंयच्या दायजाचो एक भाग म्हूण पारपणी कितली म्हत्वाची आसली हाचेर ताचो जायतोच वावर जाल्लो आसा. ह्याच वर्साक तांणी ह्या पारपण्याचेर एक स्पर्धा घेतली आनी ती खूब लोकांनी मानून घेतली आनी ताची खूब तोखणाय जाली. ह्या खातीर पयले सुवातेर हांव आयच्या दिसाक सिरील तुका येवकार दिता आनीक ही आयची कार्यावळ मुखार व्हरोंक तुजे कडेन विनंती करता. आयचो जो दीस आहा जो आमी मनयतात लोकमत दीस और ओपिनियन पोल डे जसो आमी ताका म्हणटात, तो दीस आयज आमकां उगडास करता बाब जॅक द सिक्वेराचो. जाणें गोंयची पासत जें करून दवरलें तें फुडली पिळगेक केन्ना विसरपाक शकपाना. गोंय म्हणलेलें आमचें एक सेपरेट एंटिटी म्हूण करून दवरपाची जें क्रेडीट तर आमी कोणाक दिवपाक शकता जाल्यार बाब दोतोर जॅक सिक्वेराक. आनीक हें गोंय हो एक विशय आमी तर उलयतले जाल्यार जायत उलोवपाक जाता. पूण आयज म्हाका तर हो एक सब्जेक्ट दिला, विशय दिला पारपण्याचो. तर ताचेर उलोवचे पयलीं हांव थोडी भोव उतरांनी गोंयच्या इतिहासाचेर आनी ताचे दायजाचेर उलोवंक सोदतां. गोंय आमचें भरपूर इतिहासीक, हिस्टॉरीक आनी दायजान भरलेलें. आनीक म्हज्या स्टडी प्रमाणें जी हांव थोडी भोव म्हायती काडटां गोंयची इतिहासाचेर, ती तर स्टडी करीत अशें दिसता की मोहेंजो दारो जाचेर इंडियेचो इतिहास सुरू जाता तो आनीक इंडियेचो और दुसरी सिविलायझेशन जें सुरू जाता ताच्याहून फाटीं आमचे गोंयचो इतिहास वयता. आमी तो पळयता म्हज्या खूद चिखलेच्या गांवांत जंय मेगालिथीक अंडरग्रावंड केव्ज आहा 10 ते 15 वर्सां आदल्यो. दुसरे आमी पळयता पायसा मोळ आनी उजगाळे मोळ रॉक कार्विंग्स जी आहा तिवूय बी मेगालिथीक 10,000 वर्सां पयलींची.
आनी कुर्डी गांवांत जो आयज सांगेच्या डॅमाच्या उदका अंडर लिपून उरता वो बुडोवन उरता आनी फकत मायाच्या दिसांनी आमकां पळय दिश्टी पडटा, थंय जर आमी इतिहासाचेर नदर मारीत जाल्यार तोय बी मेगालिथीक पिरियडीक मादर गॉडेसीचो स्टॅच्यू आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटकच हे गोंयची पळय इतिहास आहा तो मोहेंजोदारोच्या पासून पयलो ह्या आमकां ह्या 3 फुटप्रिंटांचेर ह्युमन फुटप्रिंटांचेर दिसून येता. आनी तेच भाशेन मनशाकूय जे पळय इतली वर्सांचें गोंयान पळय वाडोवन येयलां, तेच भाशेन आमचे मदें ही पारकोणी वाडोवन येयल्या. केन्ना सुरू जाली, कशी सुरू जाली हाचेर उलोवपाक आनीक डीप स्टडी जाय पडटली, जी आमचे गोंयकार भाव भयणांनी आनी आमची तरणाट्यांनी तुमचे सारके तरणाट्यांनी करूंक जाय. पूण हांवें पळय हे पारकोणेचेर नदर मारली आनी स्टडी केली, ते हे पारकोणेचो सब्जेक्ट म्हाका बाय एक्सिडंट मेळोन येयलो. हांवें ल्हानपणांत पारकोणी आयकल्ली आनीक यूजूय बी केल्ली, आमी ल्हान आसतना एकमेकांक घालताले. पूण ताचेर मागीर फाटल्या 25-30 वर्सांक टोटली विसर आहलो. आनी जेन्ना हांव इतिहासाचेर गोंयच्या इतिहासाचेर आनी इतिहासीक समाजाचेर इतिहासीक रिसर्च करता तेन्ना हो बाब इनास गामा म्हाका मेवलो, जो की इनास गामा आमच्या सांकवाळे क्षेत्रांत. आनी तेज वयली म्हाका व्हरपाक कारण म्हणजे ताजो एक इंटरव्यू घेवपाक हांव सोदी. म्हाका बाब सिल्वेस्टर डिसुजा शिला बार एंड रेस्टॉरंटाचो ओनर आनी म्हाका तेजी ओळख करून दिली. आनी त्या कडेन हांव पळय विचारतालो की आदींचे लायफ आनी कल्चर कितें काय म्हूण. तेन्ना ताणें म्हाका मदींच हें पारकोण गायलें आनी तूं सांगूंक शकता काय म्हणून लागलो. आनी तेन्नाच्यान ही म्हजी जर्नी पारकोणेची सुरू जाली गेल्या त्या वर्सासून. ताणें म्हाका ती पारकोणी जितली पळय आहली ती गायली ती हांवें रिकॉर्ड केली, कित्याक म्हाका शॉक रिकॉर्ड करपाचो कितें जें हांव पळयतां तें. आनीक फुडले पिळगेक एक इतिहास कसो आमचो आदलो म्हूण दवरूंक सोदता. सो ती रिकॉर्ड केली आनी आमच्या वॉट्सॅप ग्रुपान गायली. आनी हो ग्रुपान गायली तेन्ना जो रिस्पॉन्स पळय इतलो पॉझिटीव मेळ्ळो की म्हाका दिसलें आनीक एक घालया आनीक एक घालया. आनी हे तरेन ताचें मागीर एक कॉम्पिटिशन कशें जालें. मदींच म्हाका एक फ्रेंडान आपयलो, केरलासून फोन केलो आनी म्हणूंक लागलो सिरील तूं हें पळय करता तें एकदम बरें आहा आनी तूं हें प्लीज कंटिन्यू कर. आनी ताका कोणूय तर हें पारकोण्याचें कॉम्पिटिशन जिखता ताका आपूण इनाम दिता. आनी ताणें आमकां 10,000 इनाम दवरला. 10,000ची एक ट्रॉफी, आमची ट्रॉफी आय एकदम बरी डिजायन केल्ली. आनीक आमी मेंद्यांनी ती ट्रॉफी डिजायन केल्ली आहा. आनी प्लस 5,000चो पयशांचो इनाम ताणें आमकां दिलो, स्पॉन्सर केलो. आनी आयज आमी 2 वर्सांक हें पारकोण्याचें कॉम्पिटिशन सक्सेसफुली कंडक्ट केलें. गेल्या त्या वर्सा 2 जाण जिखलोली, जॉयंट विनर्स आहली. आनी हे फावट 3 जाण विनर्स जालीं, जॉयंट विनर्स. आनी तातूंतले एक विनर आमचे कुवेतचे बाय अकिला रॉड्रिगेज आहले. सो कुवेतसून पासून लोक ह्या पारकोण्याच्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेता. इंटरनॅशनल लेवलाचेर ही पारकोणी आयज पावल्या आनी हे पळोवन काळजाक भरपूर खुशी भोगता की आयज आमची गोंयची पारकोणी ही आमची एक दायज आयज संवसारभर फामाद जाल्लें आहा म्हणून. आनी हे घोडे कारण आसतलें की म्हाका आमच्या दालगाद कोंकणी केंद्रान आयज आपयलो हेजेर उलोवपाक. आनी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा, तांणी हो बरो सब्जेक्ट घेयलो म्हूण. कित्याक हें सगल्यांक पावपाक जाय, हेजी म्हायती पारकोण्याची सगल्यांक पावपाक जाय. आनी ताणें मागलें की पारकोण्या बाबतींत आनी कितें तरी 2 उतरां तुजी उलय म्हूण. सो जेन्ना पळय हांवें स्टडी केली पारकोण्याचेर, ही पारकोणी म्हणल्यार कितें. पारकोणी जी आमी दक्षिण गोंयांत पारकोणी म्हणटात आनी उत्तर गोंयांत ती चडशीं तांकां उमाणी म्हणटात. सो ही उमाणी आनी पारकोणी म्हणल्यार इंग्लीश भाशेन ताका रिडल्स म्हणटात. आनी ही कशी घडप, जें कितें आमकां दोळ्या मुखार दिसता वो आदल्यान दिसतालें, तो एक घडना, एक ओस्त ते अदल बदल उतरांनी
आलयताले दोलयताले मिक्स अप करताले आनी ताचेर एक लायन घडोवन ते मागीर 10 जाणां मदें दवरताले आनी त्याचे फाटल्यान हें घडोवन हाडपाक इतली इकमोत लागताली की ते सुटावी करून ते जाप दिवपाक भरपूर कोश्टीक आहले, भरपूर डिफिकल्ट पडटाले आनी ते व्हडपण आमचे आदल्याचें की आमचे भाशेन इतले रिचनस आहा ते आमी आयज ते आमचे समोर ह्या पारकोण्यांतल्यान दिसून येता. पारकोणी कित्याक यूज जाली आनी कित्याक ताचो म्हत्व आहलो आदीं आनी जो आमी आतांय सांबाळून दवरपाक जाय. आतां आमकां एंटरटेन करपाक टेलिव्हिजन आहा, थिएटर आहा जंय पिक्चर चोवपाक मेळटा आनी आमच्यांनी टायमपास करूं जाता. पूण आदीं जेन्ना हें नाहलो हो एंटरटेनमेंट नाहलो तेन्ना आमचो समाज तेन्नाचो कसो टायमपास करतालो जाल्यार ती हे पारकोणी यूज करताले आनी घडून ते जाणटे पळय आहले ते घडटाले आनी 10 जाणां मदें बांदताले. खंय बांदताले जाल्यार ते जेन्ना वावर करताले एकमेका थंय मेवताले आनी ब्रेक घेताले वावरांत सावन जेवपाक आनी तेन्नाचो वावर म्हणल्यार इधर शेतान वचपाचें ना जाल्यार दोरयान वचपाचें, हे 2 आहले मेजर ऑक्युपेशन्स. सो जेन्ना शेतान काम करताले बायलो और दादले और आमचे खारवी भाव जेन्ना नुस्तें मारताले रांपोण ओडटाले तेन्ना ब्रेक घेता आसतना ते टायमपास करपाक ही पारकोणी एकमेकाक घालताले. तशेंच सांजचे जेन्ना ते मांडार बसताले आपल्या आनीक टायमपास करताले ओ कितेंय तरी डिस्कशन करताले तातूंत ह्या मांडारूय ते ही पारकोणी घालताले आनी हे भाशेन ती पारकोणी सगळ्याक स्प्रेड जाताली. जाणट्या भुरग्यांक नेणट्यांक घालताले, नेणट्या भुरग्यांक घालताले आनी हे भाशेन ताचो पारकोण्याचो सब्जेक्ट वायड जातालो आनी हे भाशेन ती पारंपरीक जायन एक पिळगेसून दुसरी पिळगेक, दुसरी पिळगेसून तिसरी पिळगेक अशी ती पिळगे देंवोन येयली. पूण हालीं न्यू पळय एंटरटेनमेंट चॅनल्स येयल्या, मिडिया येयली तेन्ना ताचेर इंट्रस्ट उणो जालो आनी ताका लागून आमकां पारकोणें कितें तें जायते जाणांक आयज खबर ना आयच्या समाजान. पूण आतां एक बरी गोश्ट म्हणल्यार हे पारकोण्याचें कॉम्पिटिशन येयलें. पारकोणें कितें तें सांग, हे कॉम्पिटिशनांत जायते लोकांक पारकोण्याचो परत इंट्रस्ट येयला आनी हें पळोवन आमच्या सगळ्या बऱ्या मागप्यांक बरें दिसता की पारकोणी परत आमचे मदें येता म्हूण. पारकोण्याचेर तर उलयतलो जाल्यार पारकोणेचेर नदर मारल्यार जायते विशय ह्या पारकोण्यांतल्यान आमकां दिसून येता. तेतूंतले थोडे विशय जे हांवें स्टडी केल्या ते म्हणल्यार ती थोडी पारकोणी सादी आसता, थोडी मन बलगावपी आसता, विचारधारीक पारकोणी आसता, मागीर ह्युमन ऑब्जर्वेशन निरीक्षण मनशा कुळाचें ताचेर आसता, मागीर प्रेमामाय रोमॅन्टीक पारकोणी आहा, मागीर लिंगीक चडवड करपी और आमी म्हणटा ताका सेक्शुअली टिजींग पारकोणी आहा, मागीर निसर्गीक पारकोणी, मागीर कॉम्प्लिकाद पारकोणी आहा. सो हे विशयांचेर तर पारकोणी तर डिवायड करीत आमी जाल्यार ह्या सब्जेक्टांचेर आमकां पारकोणी दिसून येता आनी तेन्नाच आमकां दिसता की कितलें वायड फील्ड ह्या पारकोण्याचें आहा तें. थोडी भोव पारकोणी हांवें तुमचे पासत हाडल्या ह्या एक क्षेत्रांतल्यान वेंचून काडून आनी ती तुमचे मदें दवरता सो दॅट आमकां कळो की आमच्या जाणट्यांनी कसलें दायज आमचे मदें सोडून गेले ते. एक सादी पारकोणी तर आमी साद्या पारकोण्याचेर विचार करीत तर नदर मारीत तर असली आमकां दिसून येता. एक सुकणें गोर राखणें कितें तें सांगचें आनी सिंपल पारकोणें पळोवपाक पूण विचार करून आन्सर डिफिकल्टी जावपाक शकता थोड्यांक आनी थोड्यांक इजिली बी मेवता. आतां हेजी जाप म्हणजे कितें, एक सुकणें गोर राखणें, एक तालें दाराचें तालें. सो अशी सिंपल पारकोणी आसता. मागीर थोडी सामकी विचारधारीक पारकोणी आसता, थॉट प्रोवोकींग.
जशें एक एग्जाम्पल म्हणल्यार वेळ उदेत तेन्ना 4 पांयांचेर चलता, वेळ माथ्यार पावत 2 पांयांचेर चलता आनी वेळ पडटा तेन्ना 3 पांयांचेर चलता. कितें तें सांगचें. आतां तूं हेजेर तर आतां विचार करूंक लागत जाल्यार वेळाक आनी 4 पांयांक 3 पांयांक 2 पांयांक कितें सोयरीगत आसूं शकता हें आमी चिंतात. पूण पारकोणें तर इस्कुटांक वचत जाल्यार तें आमचे जिणेक हें पारकोणें लागता. जशें वेळ उदेता तें आमचें जल्माचेर लिंक जाता. आमी जेन्ना जल्मता आनी ल्हान आसता आसतना 4 पांयांचेर चलता आनी जेन्ना दीस उदेता म्हणटा जेन्ना आमी वाडटा तेन्ना आमी 2 पांयांचेर चलता आनी दीस पडटा म्हणजे आमचेर जेन्ना जाणटेपण येता तेन्ना आमी एक दांडो घेवन 3 पांयांचेर चलता. सो इतले त्याचेर विचारधारी की अशी पारखणी आमचे मदें तेणी दवरली आसा आनी घडली आमची. तशें एक ह्युमन ऑब्जर्वेशन जर पळयत जाल्यार एक पारखणें तुमचे मदें दवरता. हात तिकथा 3 तकल्यो पांय 10 कितें तें सांगचें. हात तिकथा 3 तकल्यो पांय 10. आतां 3 तकल्यो आनी पांय 10 आसलेले कितें आसूंक शकता हेजेर तुमी जबाब दिवचो. सो हें बी तर हेजेर विचार करीत जोत पळय आमी तो शेतकार घालता तेन्ना आमकां बैलाची एक तकली 2 तकल्यो आनी मनशाचे जोत घालपाची एक तकली. सो 3 तकली जाता आनी 4 4 8 पांये बैलांचे आनी 2 पांये मनशाचे. सो 10 3 तकल्यो पांय 10. सो हे भाशेन हें ऑब्जर्वेशन जें पळय कोण पळय घडटा तेणें पळय पळयलां तें तो समाजा मदें मांडटा. आनी रोमॅन्टीक प्रेमा माईत तर पारखणींचेर नदर मारीत जाल्यार भरपूर बरें एक पारखणें जें म्हाका मानवलें तें अशें. आशेता पोशेता हात भोंवडायता चिमटी काडून रुची काडटा. आतां इतलें रोमॅन्टीक एक पारखणें तूं डायरेक्टली आमी एक चेडवाक वा चेड्याच्या आमचें मन ओडोन वयता की हो चेडू कितें तरी कोत्ता जेचेर हात भोंवडायता पोशेता म्हूण. पूण तेजी जाबाब असो आहा की आमी रोगडो मिरया पळय जेन्ना वांट्टाय तेन्ना रोगड्यार पळय हात भोंवडायताय तो आशेता पोशेता आनी चिमटी मारून पळय मिरया आमी टेस्ट करताय तेन्ना आमकां तें पारखण्याचे जबाब मेळटा. सो हे भाशेन रोमॅन्सूय ह्या पारखण्यांनी आमकां दिसून येता. आनी मागीर लिंगीक चळवळ म्हणजे सॅक्शुअलिटीजेकूय पारखणी आमचे मदें मेवता. आनी तातूंतलें एक अशें पोटार पोट आनी बुरकान बोट. आतां तुमी चिंता की पोटार पोट कशें आसता आनी बुरकान खंयच्या बुरकान बोट आसता. सो हाचेर तर जबाब सोदूंक भरपूर सोंपें. पूण पारखणें इतलें सॅक्शुअलिटीजींग आहा आमचो पळय आमी पीठ पळय दवरता जाणा तेन्ना आमी पळय घुंवडायता. सो पोटार पोट आनी तो दांडो पळय आसता बुरकान तें पोट जाणा. सो हे भाशेन ग्रायंडींग स्टोन पळय आमी म्हणटा तो हे भाशेन तेणी एक्सप्लेन केला. सो असली पारखणी आमकां जाणट्यांनी हांसोवपाक आनी चिंतपाक मन आमचें विरगावपाक घडोवन दवरलेली. आनी ती सगळी पारखणी अशीच म्हणून निसर्गाचेर चड बेस्ड आहा. आनी नेचर पळय तेंचे नदरेन पळय तांकां कसो दिसता तो तेणी ह्या पारखण्यां पासून तेणी घडोवन हाडून बसयल्लो आहा. तशें एक आमकां दिसता एक पारखणें निसर्गाचेर व्हडली व्हडली माड तेका पडल्या भाग. हें पारखणें कोण सांगता तेका 100 रुपया भाग. सो एक निसर्गांत आमकां व्हडली व्हडली मोळ खंय दिसता आनी त्या मोळाक कशी भाग पडोंक शकता हें आमचे जाणट्यांचे नदरेंतल्यान ह्या पारखण्यांत आमकां दिसून येता. आनी तेजो जबाब ह्या पारखण्याचो असो व्हडली व्हडली मोळ म्हणजे मळब. आख्खें मोळ पयलीं आमी व्हडली जमनीक व्हडली पळय ओपन स्पेस आसा ताका मोळ म्हणटाय. आमी केपें सांगें तर व्हडली भाट पळय ताका उजगाडी मोळ ओ हें मोळ ते भाशेन मोळां. सो तेणी मळबाकूय एक मोळ कसो केला
पूण ताका भाग पडले म्हण सांगले. सो ते भाशेन तेणी डिस्क्रायब केलें, एक्सप्लेन केलें की तेतून पारपणी पोएट्री पासून आमकां दिसून येता. सो हे भाशेन ते चडशे निसर्गा कडेन, नेचरा कडेन लिंक आसताले. आनीक एक पारपणे निसर्गा कडेन जाणा इल्लीशी घुमटी, तातून आसा जाकिनाची गोमटी. कितें तें सांगचें. एक घुमटेन जाकिनाची गोमटी खंय दिसून येता आमकां? आमच्या कासो पळय आसता जनवार, टॉर्टॉयस, तातून घुमटी म्हणल्यार तेजी फाट आनी तेतून ताजी तकली. सो इतले बरे भाशेन एक कासोवाक तेणी एक्सप्लेन केला. आनीक निमाणे स्वातेंत एक कॉम्प्लिकेटेड पारपणी बी आहा. तितूंतल्यान गेल्या त्या वर्साक आमची 50 पारपण्यांत हें एकूच पारपणें कोणा कडेन जावंक ना सुटावी करपाक. आनी तें म्हणल्यार अशें, चिकणरुखाक बॉम्प फोडां वयर चडल्यार देवांक कळना. कितें तें सांगचें. चिकणरुखाक बॉम्प फोडां वयर चडल्यार देवांक कळना. सो हेजो जाबाब असो, एक झाड आहा जें चडशें त्या वाठारांतूच आसता, तुक्कडी म्हूण. सांगें, केपें, काणकोणांतूच चड दिसता. आनी ताका जेन्ना पळय फुलां जाताय आनी फळां जाताय, ताका बारीक फळ जाताय, तूं तेजेर चडलो न्हू, देंवत आसतना तें तुज्या आख्ख्या आंगाक, कपड्यांक सगल्यांक भोगता आनी तुका देंवपाक कठीण लागता. सो ह्या झाडाचेर भेस धरून हें पारपणें घडोवन हाडलेलें आमकां दिसून येता. आनीक अशें कॉम्प्लिकेटेड पारपणें म्हणल्यार हातान शेपडी, बुरकान तकली. कितें तें सांगचें. सो हातान शेपडी आसलोली आनी बुरकान तकली आसलोली कितें वस्त आसूं शकता, कितें जावपाक शकता. सो कोणें तरी एक जाणटेल्यान आमचो दवलो आहा, दवल्याचेर बेस करून हें पारपणें घडोवन हाडलें. दवलो शेपडी जाता, दवल्याच्या भितर तो दांडो वयता, तें ताची तकली जाता. सो अशी पारपण्याचेर आयज हांवें तुमचे मदें भासाभास केली आनी तुमचे मदें मांडली. आनीक एक जाणवाय तुमकां ह्या पारपण्याचेर दिली. हांव सोजमतान तुमकां बरी लागली आसतली म्हूण. पूण हें आयकोनूच आमी ओगे रावपाचें न्हू. पूण म्हजें एक सिंपल मागणें आसा की आमी ही पारपणी आनी मुखार व्हरपा जाय, समाजान आनीक स्प्रेड करपा जाय आनी फामाद करपा जाय. आनी एक सुरवात अशी जावपा जाय की ती आनीक आनीक वाडोवन आमचे मदें आमचे आतांचे पिळगेक आनी फुडले पिळगेकूय ती उरोंक जाय. आनीक तें करतलो जाल्यार हे भाशेन स्प्रेड जावपाक आनी आनीकय ती सगल्यांच्या तोंडार पावपाक बाबिनास गांवांनूच म्हाका एक आयडिया दिल्ली. आनी ती म्हणल्यार खंयचेंय आमचे मदें फंक्शन जेन्ना जाता, कम्युनिटी फंक्शन जाता, जावं घरांत एक बर्थडे पार्टी जाता वा आनी कसली पार्टी जाता, जाल्यार कोणेंय मुखार सरचें आनी अशी पारपणी घालून टायमपास करूं जाता पार्टयेचो. आमी जायते जोक्स शेअर करता, दुसरे गजाली शेअर करता, वॉट्सॅपाची जोक्स शेअर करता. सो पारपणी एक मिडियम आहा जी आमी यूज करूं जाता ह्या फंक्शनांनी, सोशल फंक्शनांनी. आनी हे भाशेन तांकां आमी समाजा मदें आनीक ताका म्हत्वाचो स्थान दिवपाक शकताय आमी. सो हें इतलेंशें एक रिक्वेस्ट करून आयज म्हाका तुमी हो सोयेक दिलो म्हूण पारपण्याचेर उलोवपाक हांव आनी एकदां बाब विंची क्वाद्रसाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमच्या दालगार कोंकणी केंद्राक आनी तुमी आतां आमच्या बरोबर सहकारी जाले ही पारपणी स्प्रेड करपाक, समाजा मदें वाडोवन हाडपाक, देखूनय तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमचे मदें मुख्य उलोवपी असो श्रीलबाब फेर्नांडीस आसा आनी ताणें आपलें उलोवप पारकोणें उमाणें हाचेर केलें आनी बेस बरें केलें. तें तुमकां सगल्यांक आवडटलें म्हूण आस बाळगिता. आनी खेरीत भाशेन श्रीलबाबाक देव बरें करूं म्हणटा. ही कार्यावळ घडोवन हाडूंक आमचो अध्यक्ष विन्सी बाब हाणें खूब हातभार घेतलो आनी ह्या वावरान आमी सुफळ जाले. ह्या खातीर विन्सी बाबाक आनी आमच्या वांगड्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी शेकी तुमकां सगल्यांक जे आमचे मदें आसा आनी जे हें पळयतले तांकां
आमी काळजांसान दिनवासता आनी अशेंच आमी गोंयच्या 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 पासत वावुरचे, गोंयच्या पासत आमी आमचें योगदान दिवचें आनी खेरीत भाशेन मागता आमी सगल्यांनी कोंकणी उलोवची, वाचची आनी बरोवची आनी एक फावट सगल्या गोंयकारांक कोंकणी मोगयांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.